देव बरो दीस दिवन तुमकां सगळ्यांक आमची कोंकणी स्पिकींग कम्युनिटीच्या नांवान मानेस पाद्री मॅक्सिम डिसिल्वा कातार फिरगोचेन माये मोगाचो येवकार तुका पळोवन आमी चड खुशाल देवान तुजेर आनी तुज्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं हीच आमची मागणी. Padre Maxim De Silva hails from the Mother of God Church, Magornat Parish, Patwala, Mangalore Diocese, and is a Capuchin priest of the Holy Trinity Province, Karnataka. He wholeheartedly served in the Yuganta Mission for 19 years as a missionary, ministering specially among children, youth, orphans, and HIV/AIDS patients with dedication and compassion, and greatly contributed to their holistic development. From 2014 to 2018, he served as the manager of Assisi Press in Bangalore, printing press run by Capuchin priests, and from 2019 onwards, he has been serving as the administrator of the Holy Trinity Province, Karnataka. We are truly blessed and honored to have you in our midst, Father, today. With love and gratitude, we welcome you among us. Dear Barenko. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज आखी पवित्र सभा जेजू ख्रिस्ताची भोग कुडी आणि रक्ताची दबाची परब समरून घ्या. आज हे दबाची परबेक आमी असो विषय घेतला, म्हजे मांस खरें खाण, म्हजें रगत खरें पिवप. मिसाची पेट ओरोड आनी तेंची क्रिस्ती जिविताची पयली मिसाची भेटीन आत्मीक जिवितांत वाडून भोग खून आनी रगत आमकां खरें खाण आनी पिवप. मिसाची भेटेन जेजूची हाजीरपण आमी मानून घेवन जेजू ख्रिस्ताची भोग खूण आनी रगत भक्तीपणान शेवून आनी मिसाची भेटेच्या मोगान आमी वाडून ह्या पयली मिसाची भेटेन आयची दबाची परबे दिसा आमकां सगळ्यांक देवाची कृपा मागुया. बाबा भयणीनो, हे पवित्र रितीन करपाक ते परिवार तुमचे खातीर आमची पातळ वचन घेवया. Saga
तुमचे पूर्वज जावन नेनासल्यात भुरगीं ह्या पुस्तकांतल्यान वाचत मैजेन पडचे लागीं बरोवन म्हळ्यार तुमकां खात्री करून तुमची परीक्षा करून आनी तुमच्या काळजाचे कोणायेन कितें आसा तें समजून घेवन आनी तुमी ताचे उपदेश पाळटात की ना तें पळोवन सरस्परा तुमच्या देवान खंयचेय रितीन 40 वर्सां तुमकां अरण्यांत सोडून गेली म्हूण उगडास करा. तुमकां ताणें काटी केली, तुमकां पयले उकीशी केली, उपरांत मान्य दिवन तुमकां बसली. हे कान कितें तें म्हूण तुमी जावन तुमचे पूर्वज जावन नेनासल्यात. मनीस उंड्यानच न्हय पूण सर्वेस्पराच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या सट्टा वरवीं जियेता म्हूण दाखोवचे खातीर अशें ताणें केलें. एजीप गांवांतली गुलामपणाच्या त्या घराण्यांतली तुमकां भायर काडली. त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाक तुमी विसरनाकात. ताणें तें तुमकां ह्या विस्तार आनी भिरांकूळ अरण्यांतल्यान उज्याच्या सर्पाच्या विश्व्याच्या आनी तांच्या गांवांतल्यान भरून गेली. ताणें तें तुमकां हें उदक दिलें. ताणेंच ते ह्या अरण्यांत तुमची पूर्वजां कितें तें म्हूण नेनासल्यार तसल्या माना कारणान तांकां बसली. देवाचें उदाहरण. आम्ही आशीर्वाद घालता ते आशीर्वादाचे पिवण पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कोणे आमचो सोबत करता न्हय आनी आमी मोठा उंडो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबंद करता न्हय. एकूच उंडो देखून आमी जरूय जायतीं जाणां तरूय एकूच कूड जाता कित्याक आमी सगळीं त्या एकाच उंड्याक वांटो घेता. देवाचें उतर हें
क्रिस्ताची शुभवार्ता. तवळ जेजू लोकां जम्याला घेवन आलो. हांव तो सेगीत हांव देवण आयलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेलच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेच खाण. तितल्यार देव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, हाणें आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार तें कशें. देखून जेजून तांकां सांगलें, सतूच हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशा पुताचें मांस खेळ्ळें करीत आनी ताचें रगत पियेलें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा. आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवांत उडयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवान बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गांतावन देवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो आनी त्या उंड्या पयलीं ते मर पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेता. देवाचें शुभवर्तमान हें. मानसताच्या संभ्रमाच्या जीवना वरवीं सादे बळे पेजे चटणीचे जेवण कितल्याय बरें. ते सुंगटाच्या चटणीचे सादे बरें जेवण. आज मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त आचरण करतात. गौतम बुद्धा हो संवसार समृद्धीच्या पयलीं ताच्या सहसा एकठांय करता आनी एका तळ्यार गिन्या पळोवता आनी त्या तळ्यांत आसलेल्या सावतांक म्हणटा, एक साळप तुमी घेया, लोटस तुमी घेया. आनी ताणें तशें केलें. उपरांत म्हणलो, हांवें सांचे सर सावन घाला आनी ह्या सरकाराक हांव विसावन शिका. पूण जेजून ताच्या शिशांक वयल्या सणाक आपूण व्हेलें. ते उडो घेतलो आनी म्हणलो, घेयात आनी कायाक हो जावन आसा, हे जो आसा म्हजें मांस. उपरांत ताणें कास घेतली आनी तो म्हणलो, घेयात आनी पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास. काळवार दोंगरार ताचेंच रगत व्हारून आमची सुरवण ताणें केल्या. ताची कूड आमची काण जावन पावली. ताचें रगत आमचे सुरवणीची कास जावन पावली. खाण पिवाण, काम जेवण हें कितलें आमकां गरजेचें म्हणल्यार आमी जाणा. कितें करता हें खाण जेवण? आमकां बळ दिता, आमकां सकत दिता, आमकां घटाय दिता, आमकां भलायकी दिता. थोड्या वर्सां आदीं आमी पळयलें कोरोना, आनी कोरोना वेळार हें खाण जेवण कितलें आमकां अमूल्य तें मुख्य म्हणल्यार आमकां समजता. मनीस फकत खाणा जेवणाक भुकेलो ना. मनीस त्या वेळार भुकेलो मोगाक, सनातपणाक. मनीस भुकेलो आध्यात्मीक जिविताक. मनीस भुकेलो मीस करता. त्या देखून भावा भयणीनो, आज आमी भुकेता फकत खाणा जेवणाक न्ही. मनीस भुकेता भलायकी खातीर. कसली भलायकी आमकां जाय? मानसीक भलायकी आमकां जाय. आमकां जाय काळजाची भलायकी, आमकां जाय परिपूर्ण भलायकी. कोरोना वेळार एक स्त्री म्हाका फोन करून म्हणटा, फादर 3 दीस हांव उपाशी आसलें आनी तशेंच म्हजी भुरगीं.
कोणीच आमकां एक फूड किट हाडूंक ना पूण एक दीस एक समाज सेवा केली एक फूड किट एक जेवणाचें किट हाडून तिच्या दारार दवरलो त्या दिसा ती जेवण करून ती रडली आनी ती म्हणाली फादर हांव रडली न्ही ते म्हाका जेवण मेळ्ळें पूण त्या जेवणांत तूं मोग आसा आज भाव भयणीनो जेजू मांस आनी रगत आमकां दिता त्या मांस आनी रगतांत जेजूचो मोग आसा त्या देखून आमी संतोश म्हणजे त्या मांसा रगतांत ताचो जीव आसा पवित्र हे परिसंदांत आमी जेजूक सेवता अशें आमची आत्मीक वाडावडी जाता 1982 इस्वेंत लिमान नगरांत एक सनागर आसले कावन्सील ऑफ चर्चीस म्हळ्यार क्रिस्तांव पंगडाचे मुखेली सर ते मेळ्ळे आनी ताणें सांगलें एवकरिस्तान जावन आसा एक सॅक्रिफीस आनी एवकरिस्ट जावन आसा एक बलिदान ताणें ओपन केलें जेजूचें मांस केल्ले वरवीं आनी रगत सेवले वरवीं आमचे ते 5 विचित्रां करतात कितें आज ते आमच्या वांयगेला आमी आयकतात कितें करता पयले सुवातेर जेजूचें मांस खाता आनी ताचें रगत सेवता तातूंत सस्तांचें जिवीत आसा सस्तांचें जिवीत पयलें दुसऱ्यान कोण म्हजें मांस खाता रगत पियेता तो म्हजी तेंची येता आनी हांव ताचे तेंची तिसऱ्यान कोण म्हजें मांस खाता रगत पियेता तो मरतरी जियेता आनी चवथ्यान कोण म्हजें मांस खाता रगत पियेता ताचे ते जीव आसतलो कसलो जीव सस्नाचो जीव नॉट ऑफ इट इज इटर्नल लायफ आनी अखेरीक कोण म्हजें मांस खाता रगत पियेता तो केदींच घेवचो तर मोगाचें पावन भयणीनो कोणाक जेवण आमकां सर्वांक जाय पयल्या वचून आमी आयकलें आज मोयशे लोकांक सांगता तुमकां 40 वर्सां देवानच मानना दिलें आनी तें मानना तुमचें खावंक जावंक पावलें आनी जेजू 40 दीस प्राजीत उपास करनासतना ताका सैतानान मारलें आनी तो वडलो जेजू म्हणटा मनीस फकत मुंड्या वरवीं जियेना पूण देवा तांच्या हर एका पुत्रा मार्फत तो जियेना त्या देखून भाव भयणीनो मनीस फकत मुंड्या आनी वांयड्या मार्फत जियेना पूण देवाच्या पुत्रा वरवीं जिवंक शकता त्या देखून आमकां जाय जेजूचें मांस आनी रगत तशेंच आमकां जाय देवाचें उतर सांग पापा फ्रांसीस सांगता एवकरिस्ट भलायकी बरीत आसल्याने एवकरिस्ट जावन आसा कोणाक पिडेस्त आमी सर्व आत्मीक रितीन पिडेस्त जावन आसा त्या देखून हो सक्रामेंत कोणाक आमकां कोण आमी पिडेत आसा तांकां हो सक्रामेंत देखूनच बिस्पो फुलटनशी म्हणटा एवकरिस्ट आमच्या जिणेचो उगम आनी आमचो जिणेचो अंत Eucharist is the source and summit for us. पवित्र सभेत तर पवित्र आमच्या सभेच्या चरित्र सभार एवकरिस्टीक आयोजन केल्यात हांगा सांगिल्लें सभार आसा पूण एक आयोजन हांव तुमचे मुखार दवरता सांत आंतोनियो सक्रामेंत घेवन मुखार रावले वेळार एक धर्मद्रोही ताका आमी हेरेटिक म्हणटा तो म्हणटा ज्या तुझ्या सक्रामेंत जेजू ही जावन आसा तर हांव आनी म्हजी कात्तें म्हणजे डॉंकी ताका नमस्कार करते ते म्हाका तूं प्रूव कर दाखय जायत म्हणटा सांत आंतोनियो आनी तो धर्मद्रोही 3 दीस त्या तुज्या कात्याक उपाशी घालता जेवण खाण दिनासतना उपाशी घालता आनी चवथ्या दिसा सांत आंतोनियो सक्रामेंत घेवन रावता आनी आनीक कडेन त्या कात्याक जेवण दवरता ताका जाय जाल्लें उदक खाण दवरता आनी ते कात्याक सोदता आनी कात्या येता पयलें त्या सक्रामेंताक दिबे करून नमस्कार करता आनी उपरांत वचून खाण खाता आनी तो मनीस ताची जिणी बदलिता आनी जेजू पळोवपाक येता एक फ्रांसिस्कान सांत पास्काल बेलो
सगळो दीस आनी रात सक्रमच्या मुखार आराधन करतलो तो. त्याच्या मरणाच्या दिसा कॉन्सेक्रेट करत असतना वस्तू कॉन्सेक्रेट करत असतना त्याची कूड आपली नीट जाली आनी सक्रमेंट नमस्कार करून परत त्या न्हिदल्या स्थितीक गेली म्हणटात. एलिया प्रवादी 40 दीस पयन करत असतना होरेब पर्वत वयता असतना देवान ताका काणून घातलें. 40 वर्सां इस्रायल प्रजेक देवान खाण दिवन मान दिवन बसलो. पूण आज आमकां 40 दीस न्ही 40 वर्सां न्ही आमच्या सगळ्या जिविताक जेजूस ताचें मांस आनी रगत दिवन आमकां बसलो. हें जावन आसा उचित राजा. सगळी आमच्या जिणी ससनाच्या ससनाक तो आमकां ताचें मांस रगत दिवन बसलो. दुसऱ्या वाचन मेळटालें सांत पावल बरयताना सांगता जेजूचें मांस केली आमी जेजूचें रगत पियेली आमी एक कूड जावन आसा. त्या देखून हांगासर आसले आमी सर्व जेजूचें मांस खाता रगत सेवता त्या देखून आमी एक कूड जावन आसा. एक कूड जावन आसा. आमी सर्व एक जावन आसा. पोरण्या सल्ल्यांत मनजातीचें रगत बलिदान पेटयल्यार नव्या सल्ल्यांत जेजूचेंच रगत पेटोवन आमकां देवान सुडोवन लायल्या. आनी निमाणें कितें करया आमी जेजूचें मांस रगत सेविल्ले वरवीं जेजूची भुरगीं जावंक आमी वेदन करया. येवकारिस्तीच्या जेजूक बरो मान आनी गौरव दिवया. जेजूक सेवताना परत्या आवडटान आमी सेवया. परत्या आवडटान आमी ताका सेवूंक जाय. येवकारिस्तीच्या जेजू मुखार दिवे पळया. कोण जेजूच्या मुखार येवकारिस्ती जेजू मुखार दिवे पडटा ताची वरां ताच्या जिवितांत वेस्ट जावची ना निर्फळ जावची ना. कोण देवाक पडटा तो मनशा मुखार उबे रावंक शकता. कोण देवा मुखार दिवे पडटा तो मनशा मुखार आनी समाजा मुखार उबे रावंक शकता. हें आमी समजून घेवया. आनी निमाणें जेजून उंडो ओडून आमकां वांटलो. सुमयांतय एक जाली आमी आमकां मोडून हेरां करुया. तर आमी तो सेवलो उंडो आनी तें सेवलें रगत सुफळ जातालें आनी आमच्या जिणेचें खाण जावन पावतलें आनी आमी ससनाक जियेतल्या. हेंच जावन आसा आमचें मागणें. सरस्वती देव आमचें आशिर्वाद करतली आनी ह्या त्याच बलिदानावेळेर भेटयत आसतना तो सरस्वती देव आमचें आशिर्वाद करतली. आमीन. उबी रावया. पावलां सरया. एका तुमची सभा बापा आमचे मागणे आहे. पवित्र सभेचे गोबळी पापसाहेब बिस आणि सर यासर आणि तांचे सभे धर्मीक भावा भयणी जेजू क्रिस्ताच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांत घटाई जोडून क्रिस्ताक एक पोटून रावून आणि आपणाची सुकूड आणि रगत हेरांच्या सेवेन जळोवन आणि येवकारिस्तीक जीवन जियोवंक तांकां उत्पादी म्हणून मागता. आमच्या देशाच्या मुखेल्यांनी राजकीय आणि सामाजिक क्षेत्रांनी वावर केल्यांनी सर्व लोक देवाची भुरगीं म्हणले वळखून जात मत पाट रेस्त आनी दुबळो म्हणले भेद नासतना समर्पित रितीन लोकांचे अभिवृद्धी खातीर वावरूंक तांकां बरें मोन दी म्हणून मागता. ख्रिस्ती जिविताचे वाडावडीक येवकारिस्ताचे पोशण गरजेचें. हे आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्तांक भलायकेचें खाण. मरणातरी असलेल्या सर्गी वाटेक पयनाकान आनी सर्व गरजेवंतांक नवो भरवसो आनी पातक्यान सांतीपणाचे खातेर जावं म्हणून मागता. येवकारिस्त आमकां दुबळ्यांक समर्पीत करता. क्रिस्ताची कूड आनी रगत घेवन आमच्या दुबळ्या गट्ट्यांतय क्रिस्त स्वरूपकार वळखून आमचें खाण वस्तू वेळ आनी बरें मन तसले लागीं वांटून घेवंक बरें मन दी म्हणून मागता. ह्या
एवकारिस्ताच्या मेजाभोवारी हजर असलेले आम्ही क्रिस्ताची कूड आणि रगत सेवन क्रिस्तापली जावन साम पावला परी आता हांव जियेना बघा क्रिस्त म्हजे तेंची येता म्हणून दैराण परगटून कृपा दिवन मागता तुझे समाधानाचे मोगाचे आणि नीतीचे रास आमच्या सर्व देशांनी बळ जाऊन आणि झुजू आखेर जाऊन अशांती वाढलेल्या या देशांत प्रत्येक जाऊन आमच्या प्रदेशात संधानाचो स्पिरीत उपजवली हिंसा आयुधा आणि हात्यारा झाडून समाधानाने संवाद करून परिवार सोदून काडूंक तुझे कृपेन तांकां बरें मन दिवन मागता आपले सुशेन कर्स म्हणून सुसुंबेच्या
ती असली सवताय पवित्र तुझ्या एकमना सर्ववेदाय बाबा सर्वंदर आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना Amen.
मुखो आणि तुमकां मायपासून कापुची वागो दुलाबाईन तो तुमचेर आपली नदर करो आणि आपली शांती तुमकां देव सर्वविदा देवासो बापासो आणि पुतासो आणि पवित्रत्वाचो आशीर्वाद तुमचे देव आणि तुमचे सगळे सदा असो क्रिस्तच्या शांती तुमकां धाडटा Kirtan has been a pillar of St. Cecilia's Magnolia Choir, offering unwavering dedication and musical excellence since 210. His tenor voice, discipline and encouragement shaped the choir's growth, leaving a legacy to inspire every performance. Though he will be deeply missed, the choir wishes him abundant success and fulfillment in all that lies ahead.